आज आमी जी रेसिपी पळयतली ती आसा एक सिंपल एग रेसिपी। पयली पॅन गॅसार दवरात आनी तें ऊन जाल्या उपरांत इल्लें तेल घालून इल्लो बारीक चॉप केल्लो कांदो घालप आनी तो शिजलो बरो ब्रावन जालो की तातूंत लसूण घालप। लसूण जाली तळशिली काय थोड्या वेळान टोमॅटो चॉप केल्लो घालप तो बरो शिजून दवरात। तो शिजून जाल्या उपरांत तातूंत भितर सगळे पावडर मसाले घालात, मीठ घालात, इल्ली एक अर्दो चमचो हळद, रेड चिली पावडर, गरम मसाला घालून बरो तळशियात आनी तातूंत भितर इल्ली ओली कोथमीर घालून मागीर शिजपाक दवरात। थोड्या वेळान तांतयां फोडून घालात आनी ताच्या वयल्यान मीठ आनी इल्लो पेपर पावडर उडयात। तो बरो ताटली धापून बरो शिजपाक दवरात आनी 10 मिनटां शिजून जाल्या उपरांत चॅक करात आनी सर्व करात। थँक यू। A few moments later. Enjoy and thank you for watching my recipe.